एक मॅरेज फोटोग्राफी पळयलें, एक मॅरेज म्हटल्यार एक वेगळोच स्तर आशिल्लो आनी आतां पळयत जाल्यार खंय तरी ती फॅन्सी जाला. आपूण बाबा इतलो करता तूं इतले खर्च कर, आपूण हांगा तूं थंय कर. सो यूथ खंय तरी हांगा भरगटना किंवा आपल्याकूय इतले बरे मॅरेज करपाक जाय आनी इतले पयशे जोडपाक जाय. सारकें. हेका लागून खंय तरी यूथ कन्फ्यूज जाता मांडनी की आपल्याक बरें लगीन करपाक जाय, बरें फ्लॅट घेवपाक जाय किंवा बरें हें करपाक जाय. तेका लागून ते म्हणटात हेवूय सगळें कितें 30 पर्यंत जावपाक जाय, बरोबर. 35 पर्यंत जावपाक जाय. हेच्या मागीर जावन कितें बरोबर. करतले, जाणटेपणाक कित्याक जाय तें? एक्झॅक्टली. तो प्रोसिजर किंवा तो मायंडसेट कहो कितें तुमी त्या हेजेर कितें करताले? मायंडसेट आमी चेंज करूंक शकना. कारण पयलीं जेन्ना भुरगो जातालो पळय, बारसो घरा जातालो, कळ्ळें तुका? तेजे पयलीं फुलां घरान जातालीं, बारसो घरान जातालो, मागीर ताचो बर्थडे घरा जातालो, मागीर हळद घरान जाताली, लग्नूय थंयच्या लागींच्या एक खंयच्या तरी देवळांत जातालें. अशें सगळें हळू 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 चलतालें. पूण आतां कितें जालां, तुजी फुलां पयलीं जालीं हॉलान भितर, पावरफूल जाली, तुवें ती एटेंड केली म्हणटकूच तुकाय तुज्या बायलेची फुलां तशीच करची पडली. बारसोय तूं हॉलान करता, 1 वर्साचो बर्थडे करता, ताजे पयलीं तूं लग्नूय बरें केल्लें आसता पेजात, 1 वर्साची एनिव्हर्सरी करता. म्हणटकूच तुजो हो जो खर्च आसा, जो शो ऑफ तूं म्हणटा त्या प्रमाणे, हो आतां वाडलेलो आसा. आनी हे आमी करप कित्या खातीर सांग पळय, स्वता खातीर करप आसना. तेणें केला बाबा, तेणें म्हाका आपयल्लो न्हय, सो हांवें ताका आपोवप. हे वी आर जस्ट कॉपींग ईच अदर. हांगा जर कितें कट करूंक शकता न्ही तूं, सो यू कॅन सेव युअर मनी, यू कॅन सेव युअर टायम. आनी म्हाका आतां दिसता कितें जाणा मरे, लोकांक टायम ना. स्वताक फॅमिलीक जर तूं टायम दितलो न्ही, टायम ना. म्हणटकूच तूं आपयता खरें, पूण ते लोकांकूय थोड्यांक एक थोडी. आतां म्हाका सांग, मडगांव म्हाका तर डेली एक फंक्शन सांगलें, कोणें काणकोण सांगलें, हांव वयतलो ना असो न्ही, पूण कशें जाता तें म्हाका काम बीन सोडून वयचो पडलो न्हय. म्हणून फुडल्या मनशाकूय विचार करूंक जाय की बाबा आपल्यान तुज्या लायफान कितलीं फंक्शनां करची. 1-2च फंक्शनां कर, पेजात कर, बरी कर. बारीक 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 तुजे फॅमिली भितर रिस्ट्रिक्ट दवर. दीस इज वॉट आय फील.